इजाया प्रवादाच्या पुस्तकांतले वाचप. असिरियाचे म्हज्या क्रोधाच्या दांड्याचे काटा. ताच्या हातांत आसा ती बेतकाटी म्हजो राग. एका अधर्मी राष्ट्रा विरोध हांवें ताका धाडलो. म्हजो क्रोध खुबाळ्ळा. त्या लोकां विरोध हांवें ताका पाठयला. आनी तांची संपत्ती लुटूंक आनी सोरूंक रस्त्याची माती मस्ती त्या भाशेन तांकां मस्तूंक हांवें ताका आज्ञा दिल्या. पूण ताणें अशें करूंक चिंतूंक ना. हें ताच्या मनान नातलें. कित्याक तांचो सत्यानाश करूंक आनी अगणीत राष्ट्रां नापयस करूंक ताणें आपल्या काळजांत येवजिलें. कित्याक तो म्हणटा, म्हज्याच बावल्याच्या बोळान हांवें हें केलां आनी म्हज्याच जानवयेन. कित्याक म्हाका समजूनी आसा, राष्ट्रांच्यो मेरो हांवें काडून उडयल्यात. तांची ग्रेस्तगाय हांवें लुटून व्हेल्या. एका वीरा भाशेन हांवें सिंहासनार बसलेल्यांक सकलां आपटिल्यात. राष्ट्रांची संपत्ती सुकण्याच्या गोंटेरा भाशेन म्हज्या हाताक मेळ्ळी. जशें एक मनीस सांडलेली तांतयां एकठांय करता, तशें हांवें सगळो संवसार एकठांय केलो. पूण कोणेंच पाकाटो हालूंक ना, वा कोणेंच आपलें तोंड उक्तें करूंक ना, वा कोणूच चिवंक ना. कुराड घेवन कातरता त्या मनशा मुखार कुराड बडाय करता. खरवंत घेवन चिरता त्या मनशा मुखार खरवंत आपली वडवीक दाखयता. अशें जाल्यार दांडो धरतल्याक दांडो दमयता आनी रुकाड असूनय ताका बेतकाटी उखलता म्हूण सांगचें पडलें. देखून दळबरांचो सर्वेस्पर असिरियाच्या मोठ्या झुजाऱ्यामध्ये खेवाद पिडा धाडतलो आनी ताच्या वैभवपंदा जळत्या उज्या सारको उलोप पेटतलो. देवाचें उतर हें, देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. सर्वेस्पर आपले परजेक केदींच सांडचो ना. तुजे परजेक ते चेंचतात सर्वेस्परा. तुवें विंचून काडलेल्यांक कश्ट इजा दितात. विधवींचो आनी परकी मनशांचो ते जीव काडतात. अनाथ भुरग्यांक जिवेशी मारतात. श्लोक. सर्वेस्पर आपले परजेक केदींच सांडचो ना. त्या वयल्यान म्हणटात, सर्वेस्पर पळयना. जाकोबाचो देव गुमान सैत करिना. कांयच बूद नातलेल्या लोकांनो, समजून केया. पिशानो, केदाळा तुमकां समजून येत. श्लोक. सर्वेस्पर आपले परजेक केदींच सांडचो ना. कान रचलेल्याक आयकना गाय, दोळे रचलेल्याक दिसना गाय. राष्ट्रांक तरबेती दितेल्याक शिक्षा दिवंक कळनावे. मनशांक जानवय दितेल्याक बुदवंत गाय नावे. श्लोक. सर्वेस्पर आपले परजेक केदींच सांडचो ना. सर्वेस्पर आपले परजेक नाका म्हूण सोडचो ना. आपणे विंचून काडलेल्यांक तो सांडचो ना. जडती निती प्रमाणे जातली आनी सर्व यथार्थ मनाची समेस्त ती मानून घेतली. श्लोक. सर्वेस्पर आपले परजेक केदींच सांडचो ना. उद्गार. हालेलुया, हालेलुया. सदैव तूं बापा सर्गा संवसाराच्या धनिया. कित्याक सर्गींच्या राजाचे घुटू लानांक तुवें उगडल्याय. हालेलुया. सामाते प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सम्या. त्यावेळी जेजू म्हणालो, बापा सर्गा संवसाराच्या धनिया, जाणट्या आनी बुदवंत तावन लिपोवन दवरल्यो ह्यो संगती ल्हानांक तुवें उगडाप्यो केल्ले खातीर हांव तुका अर्गां दितां. वय बापा, तशें करूंक तुका बरें दिसलें. म्हज्या बापान सर्व वस्तू म्हज्या अधीन दिल्यात. पूण बापा शिवाय पुताक कोणच वळखना आनी पुता शिवाय आनी जाका पुतान उगडापें करूंक कुशी वेल्यात ताचे शिवाय बापाकय कोणच वळखना. देवाचें उतर हें, वाकनी तुका क्रिस्ता. नियाळ. सर्ग आनी लाना. मनीस शिकाप जोडटा. संवसाराची, तांतल्या जिवींची, अंतरिक्षाची, दर्या थळाची जानवाये. तो खिणांक आजारयता. पूण सर्गींची जानवय आनी दैवीक अनुभव जोडूंक की तेंच कळीत नातलेलें बाळ जावची गरज आसा.
जेजूच्या पांयातळा बसलेले मोरयेविशीं जेजून म्हळें, तिणें विंचला तो बरो वांटो कोणीय कान व्हरचें नात. सर्गींची जानवय लानविकांक मेळटा, ती कोणेय कान व्हरूंक जायना. ही जोडूंकू लानविकायेन सोमयाशी वसूया. सवाल: लानविकाय जोडूंक प्रयत्न केलाय? निचेव: लानविकायेन तुजे तावन शिकता जेजू. विनवणी: मोरये बरी बरो वांटो वेंचूंक म्हाका शिकय सोम्या. संदेश: जेजून आपल्या बापाक अर्गां दिली. एका मानेस्तान आपल्या माळयेच्या घरात तावन सकला तिळतना एक भिकारी कचऱ्याच्या डब्यांतले बिनसून खातलो. आपणाक तसले निर्भाग ना म्हूण देवाक अर्गां दिली. त्या भिकाऱ्यान तकलेंत अस्कत जाल्ल्या एकल्याक पळोवन आपूण तकलेंत सारको आसा म्हूण देवाक दिनवासलें. तकलेंत अस्कत आसलेल्या एकल्यान अँब्युलन्सार आसलेल्या एकल्याक पळोवन आपूण भलायकेन गडीस ना देखून देवाक अर्गां दिली. आनी अँब्युलन्सार न्हिदलेल्यान आस्पत्रेन निर्जीव एकल्याक पळोवन आपूण आजून जिवंत आसा देखून देवाक अर्गां दिली. पूण त्या निर्जीव मनशाक देवाक अर्गां दिवंक जावंक ना. जिवंत आसतना आमी ताची स्तुती करिना तर मेल्या उपरांत ताची स्तुती करूंक कोणाक जायत म्हूण किर्तनगार विचारता. किर्तनगार दिसाचे हर घडये आनी हर वेळार आमी देवाक दिन वासूंक फावो, कित्याक देवान आमचे थंय विचित्रां केल्यांत म्हणटा. ल्हानांक भावार्थाच्यो संगती उगडाप्यो केल्ले खातीर आयचे सुवार्तेंत जेजूस आपल्या बापाक अर्गां दिता. ल्हानां न्हय प्रायेन बगार जीं कोण सादी आनी खालती आसात तीं भावार्थ परगटूंक वा ताका साक्ष रावूंक जानवय वा अधिकार गरज ना. बगार विनीतपण आनी सादेपण गरज. सांब पावलो देवा बापाक तुमी सदांच अर्गां दिया म्हणटा. देवाक आमची दिनवसनी गरज ना तरी आमी ताका दिनवासतांव जाल्यार आमीच ताचे कृपेन वाडटा. ताचो सांगात भोगतांव आनी ताचे थंय रीणकारी जातांव. हे उपकारी मोन दाखोवंक अर्गां बलिदान एक भाग. जवाब: सोम्या, म्हजे भितर एक उपकारी मोन आनी दिनवाशी काळीज रस.